आज गोंयान रवी नाईक ज्याने बरी भशेन योगदान दिल्लें आशिल्लें, खास करून बहुजन समाजाक ज्याने गेली कित्येक वर्सां आधार दिलो. आज हा आधार आज प्रत्येकाच्या तकलेवर आज हरपलेलो आसा. ज्या मनशाकडे विजन आशिल्लें, ज्या मनशाक संपूर्ण गोंयचो जे देवाचेर मुख्यमंत्री जाल्लो आशिल्लो त्या देवाचेर विकास केलो, खास करून महिलांचे सबलीकरण करपा खातीर तांची तकली लढयली. तातूंतल्यान आज संपूर्ण गोंयान भितर आज गोंयचें नांव आनी गोंयाक खास करून कुळ मुखार जो आसा ते हक्क तांकां दिवपा खातीर रवी नाईक झुजलो. म्हजे कडेन रवी नाईक हांचे लागींचे संबंद हांव सदांच वारंवार सांगतालो की रवी नाईक हो म्हजो राजकीय गुरू. जाणेन बुडते तळ्याक म्हाका हात दिलो राजकारणाक आनी ताजे पावलाचेर पावलां धरून आज गोंयचे विधानसभेन पावलो. ज्या मनशान एक शैक्षणीक क्रांती घडोवन हाडली आनी म्हजे सारको भुरगो आज त्या कॉलेजींनी शिकून सुद्दां आनी त्या कॉलेजींतल्यान बरेचशे भुरगे जगाच्या आज वेगळ्या वेगळ्या विंगड कानाकोपऱ्यांत पाविल्ले आसात. हांवें हाचेर इतलेंच म्हणटलो की रवी नाईक आमचे सद्य स्थितीन ताची सावळी जी आसा, ताजो तो आत्मो जो आसा तो सदांच त्या गोंयचेर किंवा ज्या ज्या लोकां कडेन ताजो लागींचो संबंद आसा ताचेर सदांच आसतलो. आनी जे तांच्या कुटुंबान आज दुख्खाचो सागर आज तांचेर उडवलेलो गेल्लो आसा, तांकां हें दुख्ख पचोवपा खातीर देवान तांकां बरे तरेची ताकद आनी शक्त प्राप्त करून दिवची. आनी रवी नाईक एका ताच्या आत्म्याक चिरशांती लाभची अशें त्या देवाचेर हांव म्हणटलो. आनी हें करता आसतनाच फाल्यां बरोबर 3 वरांचेर ताजो शेवटचो इलो जातलो, पंदरो जातलो. कडपाबान जो आसा त्या घरा कडेन ताची कूड दवरलेली आसात, जे कोण सगळे गोंयकार येवपाचे आसात आनी तिणें पयलीं येवन ताचें अंतीम दर्शन घेवचें अशें म्हजें सगळ्यांक आव्हान आसा.